Welcome back to Ingwani House. Deputy Speaker and MAPSA MLA Joshua Peter D'Souza on Thursday laid the foundation stone for several road development work under the MLA-led scheme. The project includes hot mixing and improvement of roads in Ward number 2, 3 and 10. These works are aimed at improving road infrastructure and easing commuting for local residents. Today the foundation stone has been done in my ward along with Deputy Speaker, MAPSA MLA Joshua Peter D'Souza and the residents of this area. This road was in a very bad condition. The people had raised up this issue with me many times. So I proposed this road. Many times the issue is so I proposed it to MLA led, and this road is getting done with MLA funds. आयज म्हापसा कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचे आमदार डेप्युटी स्पीकर म्हापसा MLA जोशुआ पीटर डिसूजा यांच्या हातसून आयज 3 वॉर्डांनी आयज इनॉग्रल जाल्लें आसा जे हॉट मिक्स जातले. मेन म्हटल्यार म्हाज्या वॉर्डान जे वॉर्ड नंबर 10 आसा ते GS आमोणकर स्कूल थंयसर जो रोड आसलो तो वन वे आसता, तो भुरग्यांक ड्रॉप करूंक येतना वन वे आसता तो, आनी तो सारकें तेजें पोजिशन इतलें बॅड आसलें की म्हाका कंटिन्यूस लोकांचे रिक्वेस्ट आसा ते बेगींतले बेगीन कर म्हणून. ते उपरांत आमी त्या MLA लॅड थ्रू आमदाराक सांगलें प्रपोज कर म्हणून, आनी आमदारान ते प्रपोज करून आयज MLA लॅडानसून तें काम जाल्लें आसा. हांव आमच्या आमदाराचे देव बरें करूं म्हणटा की कंटिन्यूस लोकांचे इश्यूज आयकून सुद्दां आमदाराक आमी हें करून आयज तो काम जाल्लें आसा तेज्या हातींनी म्हणून हांव ताका थँक्यू म्हणटा. तशेंच जे फॉलोअप करताले मंदार बी तांकां थँक्यू म्हणटा. आनी आयज आमच्या GS आमोणकर स्कुला कडेन जे लोकां खातीर आतां तो बरो तरेन रस्तो आसतलो, कित्याक मोस्ट ऑफ ऑल स्कूल भुरगीं यूज करतालीं आनी होणके पडलेले आसले, त्या खातीर ते लोकांनी पेशन्स काडले म्हणून तांकां थँक्यू म्हणटा. आनी ह्या वॉर्ड नंबर 2 आनी वॉर्ड नंबर 3 दोनूय रस्ते आसात ते टोटली इन बॅड कंडिशन आसले, आनी दोगूय कावन्सिलरांनी आयज ते इनॉग्रेट केल्ले आसा. तेकाय क्रेडीट आमच्या आमदाराकूच वयता, कारण तेणी ते आपल्या MLA लॅडानसून केल्ले आसा. आनी आनीकूय अशे रस्ते आसा जे फुडें इन फ्युचर जातले. तशेंच हांव म्हाज्या वॉर्डांतलेच मुद्दम सांगूंक सोदता की म्हाजो वॉर्ड आसा अर्दो वयल्या सायडीन दत्तावाड, थंय ऑलमोस्ट जे रोड्स आसा ते सगळे आमदारा थ्रूच जाल्ले आसा. मेन रोड स्कुला कडेन सेंट ब्रिटो न्यू गोवा स्कुला कडेनसून वयताना तो रोड प्लस काजरेश्वरा कडल्यान फाटल्यान येतालो तो फूल रोड आमदारानूच केल्लो आसा. आनी ती वॉल सुद्दां कंपाऊंड वॉल आसली जी सेंट ब्रिटोची आसली ती सुद्दां आमदारा थ्रूच जाल्ली आसा. म्हणून चडान चड ताका हांव थँक्यू म्हणटा की म्हाजे तेणी भरपूरशी अशी वॉर्डांची कामां केल्ली आसा त्या खातीर, आनी अशेंच आमकां फुडें तेजो सपोर्ट मेळोनी आनी आमची कामां सगळीं म्हापशा भर जावनी अशें मागता. MLA लॅडा अंडर आयज 3 कामाचें काम सुरू जाल्लें आसा. एक वॉर्ड नंबर 10, वॉर्ड नंबर 2 आनी वॉर्ड नंबर 3 ह्या 3 वाड्या भितर 16 लाखाचें 14 लाखाचें आनी 7 लाखाचें काम हांगा सुरू जाता. खूब गरजेचें म्हटल्यार तेंचे रस्ते जे व्हांवून गेल्लेले आसले फाटले 2 पावसांनी ड्युरींग डिगींग ऑफ अंडरग्रावंड केबलिंग जेन्ना जाल्लें, सो ह्या लोकांनी जायते त्रास काडिल्ले आसा. एस्पेशली वॉर्ड नंबर 3 थंय सुद्दां फ्लडींग जाल्लेलें आसा. वॉर्ड नंबर 10 जो न्यू गोवा स्कूल जें आसा ते GS आमोणकर तेंचें स्कूल जें आसा तेजे फाटल्यानसून एडवोकेट परेश राव आनी बाब सिद्धार्थ आमोणकर तेंची दोगूय जाणांची घरां आहा. त्या रोडाचेर सुद्दां जायते स्कूल ट्रॅफीक जे आसा ते वयता. म्हाका दिसता त्या लोकांनी जे कोण रावता तेंच्यांनी त्रास काडलेले आसा, आनी जी भुरगीं शिकता थंय तेंच्यांनी जायतो धूड खाल्लेलो आसा, आनी जी पेरंट्स जी येता भुरग्यांक सोडपा खातीर तेंच्यांनी नुकसान भरपूर भोगलेलें आसा. सो हांव परत ह्या लोकां कडेन हांव माफी मागता, कारण हें काम थोडो वेळ लागलो एप्रुवल येवचें म्हणून, पूण आयज हें काम सुरू जाता. हांव आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर बाब दिगंबर कामतीक हांव देव बरें करूं म्हणटा, एंड ऑफकोर्स आवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्यांनी ही MLA लॅड स्कीम जी हाडल्या आमच्या आमदारा खातीर प्रत्येक ल्हान कामां घेवपा खातीर ही स्कीम हाडलेली आसा. म्हाका दिसता इट अलायन्स विथ द पॉलिसी ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ लास्ट मायल एप्रोच एंड लास्ट मायल आउटरीच. म्हाका दिसता ह्या लोकांक मोठ्या तर्फेन फायदो जातलो. येता त्या पावसा पयलीं ही सगळीं कामां जी आसा ती पूर्ण जातली.